Like, subscribe and get notified. Goa's growing crime rate has reached Fatorda, where robberies are on the rise. In a recent incident, an attempted burglary at SV Jewellers, a goldsmith shop near Old College, was foiled after unidentified thieves tried to force open the shutter but failed. The Fatorda police, assisted by the dog squad, promptly arrived at the scene and have commenced investigations into the case. तेन्ना सोसायटीनी चेअरमन आसून म्हाका सांगलो तूं दुकान पळयलो कितें जालें तें म्हणून आपलो उठलो धांव येयलो अबूजलो कितें जालें म्हणून तसोच धांवून येयलो 8 सुमार पौणे 8 7:30 7:30 पावटी जालें पळय आनी उक्ती जाल्ले दिश्टी पडला ताजे नंतर कितें जालें तें कांय म्हणा भितर कांय वचूं ना आतां करूं ना इतलोच खबर आहा जाल्यार हांगा सोऱ्या दुकान पिता डेली पिवू बसता जाल्यार तेजेर एक्शन कोण घेना सांगल्यार तो म्हाजे जडी करता तूं होलसेल तो होलसेल दुकान सांगला तुजी दुकान तुका कितें त्रास जाता म्हणून तो म्हाका म्हागे दुकान आसा तुका कितें त्रास जाता ते मुखार कितें एक्शन घेतलें आनी मग तुमी गव्हर्मेंटाक कितें पावचो हांव गेलो लग्नाक गेल्लो केन्ना गेल्लो लग्नाक गेल्लो बेस्ताक आनी काल मामाल केल्या लग्न आशिल्लें आनी काल दनपार पावले 3 सुमार असो आनी हांगा 10 सुमार पळयलें दुकान वेवस्थीत आसा मागीर 10:30 11 पासून वेवस्थीत आसा दुकान राती हय वेवस्थीत आमी हांगा वयलो आसा फर्स्ट फ्लोराचेर तेन्ना वेवस्थीत आसा दुकान कांय ना नॉर्मल तेन्ना रातची मात सकाळी फुडें खबर सकाळ फुडें आमच्या चेअरमॅनान सांगलें सोसायटी चेअरमॅन म्हाका घराडेन तूं मातशें दुकानार वचून पळयता कितें जालें तुवें म्हणून Celebrate the joy of gifting this festive season with Bhagyalakshmi Cashews and Dry Fruits, your trusted destination for premium dry fruits, cashews, chocolate, sweets, and exquisite handicrafts in the heart of Panjim. We have elegant dry fruit boxes and imported chocolate to lavish gift hampers and handcrafted treasures to make your celebrations truly special. Enjoy exclusive festive offers for family, friends, or corporate gifting. Visit us at Shop number to Marwa Hotel, AMG Road, near Don Bosco School, Panjim. Shop number 40 Section 2, New Municipal Market, Panjim. Bhagyalakshmi, where gifting meets tradition.